पर्वरे सुकूर वाठारांत वन महोत्सवाच्या निमतान कवाते लायले. जेन्ना मनीस एक झाड कापता तेन्ना तो मनशाचो तशेंच झाडाचो रिणकारी जाता म्हण फादर सांतान कारवालो उलयला. आयडीएक्स गोवा खातीर सुकूरच्यान गौतम शिरोडकार. हॉट मिक्स घातले हांवें नाल्ल फोडलेलो की म्हजे फोटो आहा ते पूण घातलेले वस आजून उरल्यार ते फुडें हांव खुशाल जाता. कित्याक ह्या गांवांत कितें करता तें एका दिसाक दोन दिसांक न्हय बिकॉज क्रीज भाशेन आमच्या मिनिस्टरान तेन्ना ते मार्क केल्लो तो बरो रस्तो आसून थंय वाडें देखून पावूंक बरे भाशेन आहा. क्रीज भाशेन उदरगत एका एका आतांच आमचो भाव करीन तो तो पांचो म्हणटालो आपूण रस्त्याक साफ करता आनी थंय 2 मिटर रुलून करता रस्तो ही बरी खबर ताडयो ताका मारल्यार वायट बरी खबर कित्याक कोण आंडता कोण मोत्ता कितें आसा कांय समजत ना. रस्ते तर बरे आसले शांतपणे आमच्यान वचून घालता तेका देखून जायते पडे वलता आरे मात्सो राव रे तो वता ताका वचले म्हणटा भिरांत दिसता थंय रुरपणे येता पयता म्हूण धांवून तिसरी वस म्हाका उगडास येता. 5 वर्सां जालीं आमी तर एकल्यान धान मन घालून तर एकूच झाड रोयलेलें एका एका वर्साक ते 5 वर्सां म्हणल्यार झाड बरेंच आमकांच पडून खुशालकाय भोगतलें. पूण हें आमचे मनान घट रातची गरज. हांव लायतलो एक झाड हांवें जायतीं झाडां कडेन कातरलीं घर बांदतात तेन्ना देखून जायतीं कातरून उडयलीं. रिणान आसा हांव झाडांच्या कित्याक तें झाड तुकाच न्हय आमच्या हातान एक झाड तर रायलें. आमी आसू बसून ताची फुलां फोडां आमी पळोवंक पावतले आनी तेन्नाच की आमच्या ह्या सुपरच्या वाठारांत जायतीं झाडां आहात ना न्हय जायतीं मॅडिसिनल प्लांट्स आहात. आमी देखून आमचे इगोचे लागी कितले भाशेचीं झाडां लायल्यात. कांय लोक बिल्डिंगेनी रावतात फ्लॅटांनी रावतात तेंकां व्हडलीं झाडां दिवन ती लावंक मेळना. पूण ही समज बारीक झाडां दिलीं जाल्यार आमकां वाजांनी ती लावंक मेळटली. आनी तुळस म्हणटा ही सगळ्यांक पवित्र तुमकां खबर आसा. आमी जनेलांच्यान कचरो काडून भायर उडयतात जनेलां भायर आमी तुळशीचीं झाडां लावचीं. थंय तुळस आसल्या कारणान आमी थंय कचरो उडोवची ना आनी आमचो सरभोंवतणीचो वाठार स्वच्छ उरतलो. तेन्ना हांव झाडां दिता तेंचे कडेन मागतां